आतां डिस्चार्ज मेळ्ळो तुका हॉस्पिटलांतल्यान, कशें दिसता, हेल्थ कशें आसा? ओके आसा आतां, हेल्थ मातशी बरी आसा, इम्प्रूव जाल्ली आसा. तुषाराची हेल्थ इम्प्रूव जाल्या. सो आतां आमी भायर सरता. आतां फुडलें कितें तुजें future course of action? Future course of action इतलोच आसतलो की जो 39 एच्या विरुद्ध आमी लढो जो धरलेलो आसा हो आनी नेटान वयतलो फुडें. जें सरकारा कडेन आमी डिमांड केल्लो आसा की विधानसभे सेशनान हेजो 39 एचेर उलोवप जावचें आनी हें स्क्रॅप जावचें, कारण आयज प्रत्येक जाणांचो, म्हणल्यार तुमी पळयता आसतलो, आक्रोश इतलो निर्माण जाल्लो की सगल्यांचो एकूच डिमांड आसलो की 39 ए स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून. आनी जे ज्या पर्यंत हो 39 ए स्क्रॅप जायना, त्या पर्यंत आमचो लढो चालूच उरतलो. आतां आतां एसेंब्लीन येतलें पळय, तेन्ना समज तुका जे रुलींग एमएलए जाता तांचो समज सपोर्ट मेळना आनी हें 39 समज स्क्रॅप जायना? मागीर तुमचो कितें? पळय, तेच्या फुडें हांवें त्या दिसाय सांगलां की ही सुरवात आसा. हें बॅटल फिल्ड आसा. बॅटल फिल्ड फाल्यां वॉरान परिवर्तन जातलें आनी तें एक मोठ्या आंदोलनान वयतलें. सो हांव परत सरकाराक सांगता आनी रुलींग आमदार जावं ऑपोजिशनाचे आमदार, सगळे जे आमदार आसा तांकां सांगता आनी मागता की तुमी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय. आमच्या गोंयचें, गोंयची भलायकी कितें आसा ही पयलीं पळोवपाक जाय आनी तें चिंतुनूच फुडें वचपाक जाय आनी तेन्नाच म्हाका दिसता गोंय हें बरें उरतलें आनी गोंय फुडल्या पिळगेक उरतलें. तुमकां दिसता सपोर्ट करतले कशें दिसता तुमकां? पळय, आयज कितें आसा, आयज सपोर्ट करना बसून लोक, आयज लोकांचो प्रेशर तेंचेर आसतलो. आनी हांव मागता लोकां कडेन न्हय, गोंयकारा कडेन मागता की आपआपल्या आमदाराक तुमी धारेर धरपाची गरज आसा. जेन्ना पर्यंत तुमी आमदारांक धारेर धरिना, तेन्ना पर्यंत तांकां कांय पडचें ना. ते आयज अशें आसा, ते सुशेगाद आसा. तुमी वचोन तांकां सांगपाक जाय, मॅसेज घालपाक जाय, कॉल करपाक जाय आनी तांकां टॅग करपाक जाय. प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती 39 एच्या हितून येता, तें सगळें तुमी जेन्ना सांगतले तेन्नाच ते जागे जातले, ना ते जागे जावपाना. पण आतां आमी पळयलें, जेन्ना तुमचें हें एजिटेशन काबार जालें, तुमी भूक हडताल फाटीं घेतला, तेन्ना तुमचे थोडे पार्टीचे मेंबर्स म्हणपाक लागले विक्ट्री म्हणून, विक्ट्री मेळ्ळी म्हणून. पूण आमकां तरी दिसना ही विक्ट्री म्हणून. It is only a half battle won. So victory अशें सेलिब्रेट करप कितल्या पर्संट सारकें? पळय, कशें आसा, आयज ही सुरवात आसा. हांव म्हणटा, ही सुरवात आसा. हेच्या फुडें खूब काम आमकां करपाक जाय. आनी 39 ए न्हू, अशे खुबशे जे गोंया खातीर हानिकारक कितें आसा, तेच्या विरुद्धान काम आमकां करपाक जाय. एक मोटें जें हें आसा सद्याक तरी, तें 39 ए आसा. आनी 39 एच्या विरुद्धान मग जेन्ना सुरवातीक बसून हांव विधानसभेन स्टार्टींग जेन्ना 39 ए एमेंडमेंट येयल्लें, त्या दिसाच हांवें सुरवात केल्ली की सांगपाक की हें विनाशकारक कारक आसा आनी गोंयचो सर्वनाश हें करतले. त्या टायमार जो मिनिस्टर आसा, तेणें विधान केलें की तुका एकट्याकूच नाका म्हणून. सो आयज तें खरें ठरलेलें आसा तें की तांकां तेका कितें दिसलां की हें कांय ना. आनी आयज तेका कळोन येवपाक जाय. खरें म्हटल्यार अजून पर्यंत कळोन येयना जाल्यार फुडें कितें आसा तें लोकूच दाखयतले तेका. प्रायव्हेट बील तुम्ही केलेलं आसा. हय, आमची चार प्रायव्हेट मेंबर्स बील आसा. एक the Goa Land Protection and Conservation Bill. हे हेच्या पयलूय आमी घातलेलें. आनी हें कित्याक लागून आसा, आयज तुमी पळयता की गोंयची जमनी ज्यो आसा त्यो काबार जाता आनी ह्यो गोंयची जमनी फुडें उरपाक जाय म्हणून हें बील घातलेलें. आनी हे बिलाचें आमी प्रत्येक वेळा आमी सांगलां, पण खूब जाण त्या टायमार सपोर्ट करना. हांव परत एकदां सगल्या आमच्या आमदारां कडेन मागता की ह्या बिलाक सपोर्ट करचो, जें करून आमचें सोबीत सुंदर गोंय जें आसा तें उरतलें. दुसरें जें बील आसा, the TCP amendment आसा, ते टीसीपी एमेंडमेंटानूय आमी 39 एच्या विशयान मांडलेलें आसा की तें स्क्रॅप करपाचें मांडलेलें आसा. सो तेंय आमी एमेंडमेंट बील घातलेलें आसा. सो हेंय बील हाडचें, हेंय आमी स्पिकराकूय सांगलेलें आसा. तशेंच तिसरें जें आसा तें आमचें पंचायत राज एक्टान आमी थोडे एमेंडमेंट मागलेले आसा. सो तेंय आमी बील घातलेलें आसा, मेगा मेगा प्रोजेक्टाच्या हितून दृश्टिकोनांतल्यान आसा. आनी चवथें जें बील आसा तें एग्रीकल्चर प्रोटेक्शन आसा. तितून खुबशे डिफरंट हें आसा, सो तेय बील घातलेलें आसा. अशीं चार बिलां जी गोंया खातीर आसा, गोंयचे जे बरे पैकी फुडें व्हरपाक लागून आसा, तेका लागून आसा. आनी आनी एक आमी बील इंट्रोड्यूस परत करपाचें आसा, तें गेले ते विधानसभेन केल्लें, तें म्हणजे the Goa Water Conservation Bill. हेंय आमी बील आतां घालतले. ऑपोजिशनाक तुमी सपोर्ट मागलेलो, ऑपोजिशन उरलेले सो आमदार तांचे कडेन तुमी सपोर्ट? हय, आमी सगळ्यां कडेन, ऑपोजिशन, रुलींग, सगळ्यां कडेन सपोर्ट मागता की ह्या बिलां जीं आसा, ही बिलां फक्त आरजी पक्षाची न्हू जावं म्हाजी एकट्याचीच न्हू. ही बिलां जी आसा, तुमी मुद्दम पळोवची ही बिलां कशी कितें आसा आनी कितें ना. हांवें त्या दिसा पसून बीएसी मिटिंगेकूय सांगलां की त्या मिटिंगेक सगळे पार्टी लिडर्स आसा, त्या टायमार सांगलां की तुमी ही बिलां पळोवची आनी कित्याक नाका तेंय तुमी बरोवन दिवचें, कित्याक नाका तें समज तुमकां दिसता जाल्यार. सो आमी तांकां सांगलां आनी तेंचे कडेन सपोर्टूय मागतले. आज फुडें आमी तांकां मेलूय करतात सगळ्यांक बिलांचे बद्दल. तुषार, तुजी हालत कशी आसा? हांव सद्याक हालत बरी आसा, डॉक्टरान सांगला स्टेबल आहा हांव आनी हेल्दी आहा. मातशें विकनस दिसता हांगा, ती हळू करून जशें जेवण घेता तशें कमी जाता. फायट आहा पळय ती काबार जावना, तुजी आतां गांवांत तुमचें कितें प्लॅन आहा? ही फायट अजुनूय काबार जावना, कित्याक सस्पेन्शनाचें जें अशें आसता की फाल्यां केन्नाय येवंक शकता. सो आमच्या गांवच्या लोकांनी ऑलरेडी ठरयलेलें आहा की समज जर ते केन्ना फुडाराक येयले आमचे गांव परते ते एकवटान लोक रावतले आनी जो लढो आहा पळय जो गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट नाजाल्यार जे इन्वेस्टर जे डेव्हलपर आमच्या गांवांत जे जमर आहा ते काबार करूंक सोदता तेच्या खातीर सदांच चालू आसतलो. आनी एक गोश्ट तुमकां सांगूंक सोदता, जो आमी पांया गांवच्यान जो ट्रायबल आमची जी विलेज आहा ह्या ट्रायबलांक राखपाक लागून तेंची जी पर्यावरण जें आमचें जाणट्यांचें सांबाळून दवरलेलें हें सांबाळपाक जे आमी लढो सुरवात केल्लो आयज तो गोंयभर पसरलेलो आहा. आयज अशें दिसून येता की भुरगे जे आमचे तरणाटे खंय तरी गव्हर्मेंट जॉबाच्या आशेन खंयचे भिरांतीन फाटीं रावताले, नाजाल्यार गव्हर्मेंटाच्या प्रेशरान फाटीं रावताले, केसी घालीत म्हण फाटीं रावताले. बायलो आमच्यो ज्यो 2000 आमची कितें मेवता ना 1500 मेवता ते मेवचे ना म्हण फाटीं रावताले. पूण जेन्ना आमी सोशल मिडियाचेर पळयलें आमी अशें बरें दिसलें आमच्या जिवाक तेन्ना आमी सोशल मिडियाचेर पळयताले. एक सोशल मिडिया सगळी हायजॅक जालेली कशी दिसताली. तुमकां हांव सगळ्यांक जे आमचे सोशल मिडिया आसा आमचे लोकल जावं नॅशनल लेवलाचेर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी जो हायलायट आमचो जो न्यूज केलो 39च्या अगेन्स्ट जो लढो आसलो तो हायलायट केलो, तेकाच लागून प्रत्येक तरणाट्या मदीं हो न्यूज पावलो, प्रत्येक बायले मदीं हो न्यूज पावलो, प्रत्येक जाणट्या मदीं न्यूज पावलो आनी तेंची भितर जी भिरांत आसा पळय ती पयस जाली. आनी हे भिरांत आमचो ध्येय आसलो आमचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब तशेंच आमचो आमदार विरेश बोरकर हेकाच लागून आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हेकाच लागून वावरताली इतलीं वर्सां. जी भिरांत आहा ती लोकां भितरली पयस करची आनी जें गोंय आसा आमचें जाणट्यांनी जें सांबाळ्ळें तें फुडें पिळगेक उरचें म्हणून. आतां आमी आमची बायट आहा ती बायटी